नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. नव्या वर्साच्या पयल्या अधिवेशनाचें कामकाज निश्चित करपा खातीर विधानसभा कामकाज सल्लागार समितीची 23 जानेवारीक सकाळी 11:30 वरांचेर बसका जातली. मुरगांव बंदर ते बायणा चारपदरी मार्गाक जोडिल्ल्या नव्या हुबत्या पुलाचें उक्तावण 2500 कोटी रुपया मोलाच्या 4 महामार्ग विस्तार प्रकल्पाची बुन्याद केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांचे हस्तुकीं फाल्यां घालतले. देशाच्या हेर वाठारा प्रमाण गोंय राज्यातूय 26 जानेवारीक प्रजासत्ताक दीस मनयतले. वास्को शारांत उबारिल्ल्या नुस्त्या मार्केट प्रकल्प बांदून जाल्ल्यान फुडल्या कांय दिसां भितर तो सुरू करपाचो सरकाराचो विचार. आतां पुराय खबरो. नव्या वर्साच्या पयल्या अधिवेशनाचें कामकाज निश्चित करपा खातीर विधानसभा कामकाज सल्लागार समितीची 23 जानेवारीक सकाळी 11:30 वरांचेर विधानसभा संकुलांत बसका जातली. 2 दिसांच्या अधिवेशनाचें कामकाज बसकेंत चर्चा करून थारायतले. विधानसभा सचिव नम्रता उल्मन हांणी ही म्हायती दिली. 6 आनी 7 फेब्रुवारी अशे 2 दीस विधानसभा अधिवेशन जातलें. ह्या वर्साचें पयलेंच अधिवेशन आशिल्ल्यान राज्यपालांच्या अभिभाशणान ताची सुरवात जातली. ब्रेस्तारा 6 फेब्रुवारीक राज्यपालांचें अभिभाशण जातलें. हेर कसलेंच कामकाज जावचें ना. दुसरो दीस खाजगी कामाचो दीस आसतलो. आमदारांचे खाजगी थाराव चर्चे खातीर घेतले. शुन्य प्रहर लक्षवेधी सुचोवण्यो तशेंच खाजगी थाराव हांचे विशीं ह्या बसकेंत चर्चा जातली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे सयत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, आमदार विजय सरदेसाय, विरोधी फुडारी युरी आलेमांव, आमदार बेंझी वेगश हे कामगार सल्लागार समितीचे वांगडी आसात. 2 दिसांचें अधिवेशन घेवपाच्या निर्णयाचेर काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी आप हांणी टिका केल्ली. अभिभाशणाक लागून फक्त एका दिसाचें अधिवेशन जातलें देखून प्रस्न उपरासपाची संद मेळची ना अशें मत विरोधी पक्षांनी मांडलां. केंद्र सरकाराच्या आर्थीक पालवान मुरगांव बंदर ते बायणा चारपदरी मार्गाक जोडिल्ल्या नव्या हुबत्या पुलाचें उक्तावण केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकीं फाल्यां मंगळारा सांजे वेळार जातलें. गडकरी 2500 कोटी रुपया मोलाच्या 4 महामार्ग विस्तार प्रकल्पाचो बुन्यादी घालतले. केंद्रीय मंत्रालयान हे 4 प्रकल्पांक हालींच मंजुरी दिल्या. राज्यांत जोडणी सुदारप आनी मुळावी बांदावळ वाडोवप हो प्रकल्पाचो हेत आसा. ह्या भायर केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, डॉ प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त हजर आसतले. देशाच्या हेर वाठारा प्रमाण गोंय राज्यातूय 26 जानेवारीक प्रजासत्ताक दीस मनयतले. राज्य पावंड्यावयलो प्रजासत्ताक दीस सुवाळो सकाळी 8:30 वरांचेर ताळगांव पठारावेल्या गोंय विद्यापीठाच्या मैदानाचेर हेलिपॅड वाठारांत जातलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय सुवाळ्यांत राष्ट्र तिरंगो बावटो हुबोवन मानवंदना दितले आनी उपरांत गोंयचे जनतेक उद्देशून उलोवप करतले. 26 जानेवारीक दनपार 11 वरांचेर सत्तरींतल्या नाणूस किल्ल्यांचेर आयोजीत कार्यावळींत राणी बंडाच्या उगडासाक आर्गां ओंपतले. पर्येची आमदार डॉ देविया राणे ही राणी बंडाच्या स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओंपतली तशेंच हेर मानेस्त स्मारकाचेर पुष्पांजली ओंपतले. गोंयांत येवपी पर्यटकांक सवाय मोलान रावपाक व्हिला दिता अशें सांगून व्हिला बुकींग ऑपरेटर म्हूण भासून तोपी घालपी 4 जाणांक गोंय पुलिसेन अटक केल्या. ऑनलायन बुकिंगाच्या माध्यमांतल्यान व्हिलांचे फोटो घालून थंय रावपाक एडवान्स पयशे घेवन पर्यटकांक हे 4 जाण लुट्टाले. मात उपरांत गोंयांत येतकच असो व्हिला गोंयांत ना वा फोन केल्यार संबंदीत एजंटाचो फोनूच लागीनाशिल्ल्यान साबार पर्यटकांनी आपली फसवणूक जाल्ल्याची कागाळ गोंय पुलिशे कडेन केल्ली. 2022 वर्सा सावन सुरू आशिल्ल्या ह्या स्कॅमा वरवीं 500 जाणां परस चड जाणांक तोपी घाल्ल्याची म्हायती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी दिल्या. तशेंच ह्या स्कॅमांत घुस्पल्ल्या हैदराबादचे 3 जाण आनी ग्वालियराच्या एका मनशाक अटक केल्या. हे विशीं पुलीस फुडलो तपास करतात. पर्यटकांनी अशा ऑनलायन फ्रॉडा पासून सावध रावचें अशें आवाहन गोंय पुलिशेन केलां. येत्या 6 म्हयन्यांत मडगांव शार प्लास्टीक मुक्त करपा खातीर मॉडेल मडगांव आनी सम्राट क्लब मडगांव हांणी मोहीम सुरू केल्या. बाजारांतल्या प्लास्टिकाचो वापर उणो जावचो हे खातीर बायोडिग्रेडेबल पोतयो तांणी वेपाऱ्यांक वांटल्यो. हे मोहिमेंत हेर कांय संस्था, वेपारी आनी गिरायकां आनी नागरिकां मदीं जागृताय हाडटले अशी म्हायती सम्राट क्लबाचे वांगडी दामोदर बोरकार हांणी दिली. आज 100% बायोडिग्रेडेबल आनी 100% कंपोस्टेबल पोतयो वांटपाच्या कामाचो आरंभ मडगांव न्यू मार्केट हांगाच्या पिंपळकट्ट्यावेल्यान सुरू जालो. ह्या वेळार मॉडेल मडगांवचे योगीराज कामत, सम्राट क्लब मडगांवचे अध्यक्ष योगीराज बोरकार, सचिव सुहास भट, भांडारी दामोदर बोरकार, न्यू मार्केट वेपारी संघटनेचे अध्यक्ष गोपाळ नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. रवींद्र भवन मडगांव हांगा हालींच लोककवी मनोहरराय सरदेसाय जल्मशती वर्साचो उत्सव मनयलो. मनोहरराय सरदेसाय हे एक नामनेचे कोंकणी कवी, लेखक आनी फ्रेंच भाशेचे एक विद्वान आशिल्ले. तांणी कोंकणी कवितेक राष्ट्रीय पावंड्यार नामना मेळोवन दिली. ह्या वेळार राजेश मडगांवकार, सोनिया शिरसाट, दिव्या चाफळकार आनी गौतमी हेदे बांबोळकार हांणी मनोहरराय सरदेसाय हांणी बरयल्ल्या गितांचेर आदारिल्ली संगीत कार्यावळ सादर केली. गोंयचे नामनेचे संगीतकार विष्णू शिरोडकार, रोहित बांदोडकार, मांगल्य कोसकार, प्रकाश आमोणकार आनी अनिकेत दड्डीकार हांणी संगीत साथ केली. डॉ मनोहर सरदेसाय हांचे जिणेंतल्या साबार ज्ञात तशेंच अज्ञात घडणुकांचेर आनी तांच्या जिणेच्या प्रवासाचेर संजना पब्लिकेशन्स हे प्रकाशन संस्थेन उजवाडा काडिल्ल्या पुस्तकाचें ह्या वेळार विमोचन केलें. एडवोकेट उदय भेंब्रे, ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते दामोदर मावजो, साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ले माधव बोरकार आनी मुकेश थळी तशेंच माया सरदेसाय,
डॉक्टर हनुमंत चोपडेकार, उमेश सरदेसाय, सुनील सरदेसाय, मित्रा बोरकार, शैलेंद्र मेहता आनी डॉक्टर राजे पवार हांणी सरदेसाय हांच्या कोंकणी भाशीक चळवळीक दिल्या योगदानाचेर उलोवप केलें. गोंयचे युवा कवी रजत अशोक हेगडे, सुप्रिया काणकोणकार आनी ममता दिपक वेर्लेकार हांचो युवा सृजन पुरस्कारान भोवमान केलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. गोंय राज्य शार उदरगत प्राधिकरणाच्या आर्थीक पालवान वास्को शारांत उबारिल्ल्या नुस्तें मार्केट प्रकल्पाची पळोवणी थळावे आमदार दाजी साळकार हांणी केली. हो मार्केट प्रकल्प बांदून तयार जाल्ल्यान फुडल्या कांय दिसां भितर तो सुरू करपाचो सरकारान थारायला. ह्यार उलयतना साळकार हांणी म्हळें की ह्या मार्केटा भितर 250 जाणांक बसपाची वेवस्था, दुसऱ्या माळयेर फळां विकतल्यांक सुवात, ताचे वयर बऱ्यापैकी सभागृह केल्लें आसा. नुस्तें विकपी बायलांनी तांणी बरे तरेन कुयदाद घेवप गरजेचें आसा. मुरगांव बंदरांतल्यान 4 पदरी मार्गाक जोडपी हुबत्या पुलाचेर खोस प्रगटयतना हाका लागून शारांतल्यान अवजड वाहनांक हाचे फुडें नव्या पुलावयल्यान वास्को भायर वचपाक मजत जातून अपघाताचें आनी प्रदुशणाचें प्रमाण उणें जातलें अशें तांणी म्हळें. गोंयच्या कलाकारांनी तयार केल्ल्यो वस्तू विकपाक तशेंच तांच्या कारागिरीक उर्बा दिवपाक गोंय हस्तकला महामंडळान साबार म्हत्वाचीं पावलां उबारल्या. बेगीनूच पणजे कदंबा बस स्टँडाचेर खासा हस्तकला महामंडळ कलाकारांक तांच्यो वस्तू विकपाक उक्ते करतले. ह्या दालनांत वस्तू दवरपाक तांचे कडल्यान कसलेच शुल्क घेवचें ना अशी माहिती गोंय हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण नार्लेकार हांणी दिली. आयज तांणी पणजे सुरू आशिल्ल्या लोकोत्सवात हस्तकलेच्यो वस्तू विकपी गोंयच्या कलाकारांच्या दालनाची पळोवणी केली. तशेंच वस्तूंचो खप कसो चल्ला ताची विचारपूस केली. ह्या वेळार लोकोत्सवात वस्तू विकपाक फुकट दालनां दिल्ल्या खातीर ह्या हस्तकलाकारांनी तांचे उपकार मानले. शेतकी खात्या मार्फत कुठ्ठाळे हांगा माडा पासून विंगड वस्तू तयार करपाच्या प्रशिक्षण शिबिराचें उक्तावण थळावे आमदार आतोन वाझ हांच्या हस्तुकी जालें. 20 जानेवारी ते 25 जानेवारी मेरेन हें शिबीर चलतलें. ह्या वेळार उलयतना आमदार वाझ हांणी म्हळां की हो एक बरो उपक्रम जावन आसा. गांवांनी बेकार आशिल्ले दादले आनी बायलांनी अशा तरेच्या प्रशिक्षणांतल्यान स्वावलंबी जावपाची संद मेळटा. ह्या वेळार शेतकी संचालक संदीप फळदेसाय, उपसंचालक दत्तप्रसाद देसाय तशेंच अनिल नोरोना हजर आशिल्ले. सोनू शिटगांवकार हांच्या मार्गदर्शना खाला हें प्रशिक्षण सुरू जालां. मुख्यमंत्री LPG सिलिंडर सवलत येवजणे खाला लावार्थ्याक दर म्हयन्याक 275 रुपयांचो लाव मेळोवपा खातीर पुरावो म्हणून आधार कार्ड दाखोवप वा आधार ऑथेंटिकेशन प्रक्रिया करप सक्तीचें आसा. लावार्थ्या कडेन आधार कार्ड नासल्यार नवें आधार कार्ड जारी जाय मेरेन रेशन कार्ड, मतदार कार्ड, पॅन कार्ड, बँक पासबूक, ड्रायव्हिंग लायसन्स वळखपत्र म्हणून वापरूं येता. हे संबंधी भौशीक पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याच्या संचालकांनी जारी केल्ल्या अधिसुचोवणेंत सरकारी सेवांचो लाव घेतना आधार कार्ड वापरल्यार प्रक्रियेत पारदर्शकता येता अशें सांगलां. आधार कार्ड आसल्यार लावार्थ्याक हेर कसलेच कागदपत्रां बगर थेट सेवा सहजतायेन मेळूंक येता. हे येवजणे खातीर आधार कार्ड सक्तीचें केलां कारण ताका लागून थेट लावार्थ्यांच्या खात्यांत पयशे घालप सोंपें जातलें. हे येवजणेचो लाव घेवपाक सोदपी पात्र व्यक्तीं कडेन आधार कार्ड आसपाक जाय. जांचे कडेन आधार कार्ड ना ताका लागींच्या आधार कार्ड केंद्रांत वचून नवें कार्ड करप गरजेचें आसा. त्या मनशाच्या घरा लागीं तालुका पावंडार आधार केंद्र ना जाल्यार येवजण चालीक लावपी संस्थांनी अशी सुविधा उपलब्ध करून दिवची. यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडियान मडगांव केंद्रान 26 जानेवारीक मडगांवच्या नगरपालिका जायदिनात 36वी अखिल गोवा चित्रकला सर्त घडोवन हाडल्या. ही सर्त 1ली ते 2री, 3री ते 4थी, 5वी ते 7वी आनी 8वी ते 10वी येत्ता अशा 4 गटांनी जातली. सहभागी विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्रां दितले आनी विजेत्यांक आकर्षक इनामां दितले. इत्सूक शाळांनी आपल्या विद्यार्थ्यांची नांवां सचीव यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडिया मडगांव केंद्र वा चॅम्प्स स्पोर्ट्स शॉप मडगांव वा lakshmidas.mangesकर@gmail.com ह्या ईमेला वरवीं धाडपाची विनंती आयोजकांनी केल्या. भारतीय संविधान स्विकारल्याच्या 75व्या वर्साच्या उत्सवा निमतान टपाल विभागान नवी दिल्लीत 3 दिसांची कार्यावळ घडोवन हाडल्या. ही कार्यावळ नॅशनल फिलाटेलिक म्युझियमांत जाता आनी सगळ्या पिरायेच्या लोकांक वेगवेगळी मजेशीर आनी आकर्शक कार्यावळी आसात. संविधानात आसपाव केल्ल्या मुल्यांचेर चिंतन करपाक, नागरिकांक भाग करप आनी एकचार आनी राष्ट्रीय अभिमानाची भावना निर्माण करप हो हेतू आसा. ह्या महोत्सवा वेळार प्रदर्शन, प्रश्नमंजुषा, टपाल तिकीट सफारी आनी पत्रलेखन सर्त घडोवन हाडटले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. नव्या वर्साच्या पयल्या अधिवेशनाचें कामकाज निश्चित करपा खातीर विधानसभा कामकाज सल्लागार समितीची 23 जानेवारीक बसका जातली. मुरगांव बंदर ते बायणा 4 पदरी मार्गाक जोडिल्ल्या नव्या हुबत्या पुलाचें उक्तावण तशेंच 2500 कोटी रुपया मोलाच्या 4 महामार्ग विस्तार प्रकल्पाची बुन्याद केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकी फाल्यां घालतले. देशाच्या हेर वाठारा प्रमाण गोंय राज्यातूय 26 जानेवारीक प्रजासत्ताक दीस मनयतले. वास्को शारांत उबारिल्ल्या नुस्तें मार्केट प्रकल्प बांदून जाल्ल्यान फुडल्या कांय दिसां भितर तो सुरू करपाचो सरकाराचो विचार. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाच्या मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.